like, subscribe and get notified. On Wednesday morning, the Korgaon Panchayat members cleaned the Petejwada road, which was filled with household garbage. Despite the fact that the Panchayat has workers to collect garbage, people still bring garbage and dump it at night. This has become a routine habit of the villagers. As garbage is dumped on the roadside, animals are attracted to this place and come to stop on the side of the road. There are possibilities of accidents. In order to curb this madness, the Panchayat held the drive to spread awareness among the Korgaon public. सांगता आसतना इतलें वायट दिसता की आमचो स्वच्छ आनी सुंदर असो गांव ह्यो आनी आयज मेळत थंय रस्त्यार असो काय रस्त्याच्या सायडीन असो गार्बेज पडलेली आसा. तेगे स्कूल आसा, सांगता आसतना तेगे भुरग्यांचेर कितें परिणाम हेजो लोकांक कळोंक जाय की बाबा आमी गार्बेज रस्त्यार न उडयता, ती पंचायत आमची कलेक्ट करता. विविध तरेचे हे योजना राबयतात गार्बेजी खातीर, तेंच्यांनी ते लक्ष दिवंक जाय. आनी पावसान तर ही व्हांवून अक्षरशः पावसान तर झरे फुटलेले आसतात, खंय तरी व्हाळाक, खंय तरी लोक उदक पियातात बांयचे, तेका वचोन मेळटात आनी ही गार्बेज थंय असल्या हेतून ती व्हांवता ते हेतून. सो हेचो एक दुश्परिणाम म्हटल्यार वेगवेगळे रोगराई प्रसरता हेतून. ते लोकांनी आयज गरजेचें आसा हेचेर लक्ष दिवपाचो आनी पंचायतींतल्यानूय आमचें कलेक्शन जाता, लोकांनी ती गार्बेज कलेक्ट आमच्या पंचायतींत. आम्ही पहिला की कोरगाव गाव आता आमचं कितलो सुंदर असा तो, पण आता जे असे जे हलगर्जीपणा चाललेली आहे, जी सगळे रोड साईड जो गार्बेज थ्रो करून लोक दवरता, त्याच्याकडे खंय तरी आयज आमकां रेस्ट्रिक्शन घालची गरज आसा. आम्ही जाता तितके पंच सरपंच आमचो आमदार जाता तितले ट्राय करता, जाता तितके आम्ही मोहिमे घेता पंचायतीसून. आमच्याकडे MRF शेड नसताना आम्ही जाता तितके ट्राय करता की सगळो जो गार्बेज आसा, ड्राय गार्बेज, तो आम्ही कलेक्ट करपाचो. पण तरी हलगर्जीपणान आम्ही पळयता की आमचे जी सगळे रोड साईड आसा, जे एंट्री पॉइंट्स आसा, थंय सगळीकडे गार्बेज उडयलेली आसा. आमची जी डेप्युटी सरपंच आहा तिंचो जो वॉर्ड आसा भायड वाडात, थंयसरूय पळयता आमी की त्या हेचेर जाता तितले कोण कन्स्ट्रक्शनाचे सामान उडयता, नाल्यार प्लास्टीक गार्बेज उडयता. आता आमी पंचायतीसून CCTV कॅमेरा एंट्री पॉइंटाक लावपाचे आमी ऑलरेडी टेंडर केल्लेले आसा, जातले. पण म्हाका दिसना की अशे जे आमच्या स्वतान जर आमी हो चेंज हाडूंक ना जाल्यार गार्बेज जो आसा तो कमी जातलो. आमी 2 ऑक्टोबराक जाता तितले मोहिमे घेता. म्हाका दिसता ती फक्त मोहीम 2 ऑक्टोबरा पुरती ना रावता, म्हाका दिसता वर्साचे 365 हे 2 ऑक्टोबर अशें समजान आमी सगळ्यांनी काम करचें पडटलें. Maqbool for Herald TV. Watch on Herald TV.